Like, subscribe and get notified. BJP won the Honda Zilla Panchayat seat on Monday. Its candidate Namdev Chari emerged victorious. He won 11751 votes, while the RGP came second with 1107 votes and Congress came third with 828 votes. पंचायत बॉडी सरपंच आज सगळ्यांत खुशीचो दीस आसा आणि हो दीस आसा तो आमचे जे पार्टी आसा भाजप पार्टीचे सगळे लिडर आमचे मोदीजी तसेच आमचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतजी तसेच आमचे बाबा आणि भाभी आसा आणि सगळ्या चारय पंचायतीचे सरपंच पंच आणि हे सगळे कार्यकर्ते आसात तांकां लागून आयज आमकां ही जीत हांगासर मेळिल्ली आसा. हांव सगळ्यान पयलीं सगळ्या ह्या लोकांचे खूब खूब आभारी आसा, उपकारी आसा आणि तेंचो सदैव ऋणी आसतलो. आणि हे जे कितें कार्य आसा आयज आमकां जो रिजल्ट दिला त्या रिजल्टाचे एकच हें आसा की बाबा आणि भाभीन सत्तरीन जे कितें कार्य केलां इतल्या वर्सां ते लोकांच्या सगळ्या घरा पर्यंत पावलां, तेजी ही पोच पावती आमकां दिल्ली आसा. आणि हेजे जे श्रेय आसा बाबा आणि भाभीक वयता. आणि जो कॅन्डिडेट ठरयता आसतना जी आमच्या भाजपाची कोर टीम आसा त्या सगळ्या कोर टीम आणि आमचे खास माजी झेडपी आमचे देवानंद परब आमचे तीनय चारय पंचायतीचे सरपंचाचे सगळ्यांचो हात आसा. भारतीय जनता पार्टी ग्रामीण भागाचो तर ग्रामीण भागाक तर सक्षम करपाक जाय आणि विकसीत करपाक जाय जाल्यार अत्यंत गरज आसा की हे भरघोस मतांनी निवडून येऊन आमी पार्टीचे हात बलकट करपाक आमी मदत करतले. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.